जेसु मोच्या मोगाला जेसु मोच्या मोरणाच्या वेळा जेसु मोच्या सोटेच्या दिसा पाव मोच्या आकांता आणि आत्म्याची कोरकाकूत सायबा बाबाचे पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमच्या सोम्या जेजू ख्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आणि पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सवे आसूं. मोगाळ भाव भयणीनो, हे पवित्र रितीन फावो ते परिमाण घेवचे खातीर आमची पातकां ओळखून घेवया. हांव पातकी सोडपत बेदारा देवाक आनी तुमकां भाव भयणीनो म्हजो गुन्यांव उच्चारून सांगता, मनान चिंतून आनी तोंडान उच्चारून वायट आदारून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यात. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो हो व्हड अपराध. ह्या पासत मागीर सदांच सांकवाद मारयेक सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भाव भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनंती करात म्हूण प्रार्थून मागता. सोडपत बेतार देव आमची काकूट करूं आनी आमची पातकां बोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावोवं. सोम्या काकूट कोर, सोम्या काकूट कोर, Krista काकूट कोर, Krista काकूट कोर, सोम्या काकूट कोर, सोम्या काकूट कोर. प्रार्थूया. कोणवडे बापा, आमच्या देवा, तुजे पोरचेचे भक्तीचे दोयेन दिश्ट काल भायल्या वस्तूंनी त्याग आनी दोनवण करून आनी प्रित्य मोगाच्यो करण्यो वाडोवन भितरल्या आमच्या काळजान तुजे सेवेत अदीक थीर जावन आमच्या सोम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता उदेशी तो तुजे सवे पवित्र आत्म्याच्या एकवटान जियेता आनी राजवट चलयता सासणाच्या सासणान. जोनास प्रवाद्याच्या पुस्तकावेले वाचो. सर्वेस्पर दुसरे फावटी जोनासा लागीं उलयलो. ताणें म्हळें, उठ, त्या नांवस्त्या निनिवे शारान वच आनी जें कितें हांव तुका सांगतलो तें त्या लोकांक परगट कर. जोनास उठलो आनी सर्वेस्पराच्या उतराक पाळो दिवन निनिवेक गेलो. निनिवे म्हळ्यार एक सोद नाशिल्लें व्हडलें शार आसलें. भितर सरून भायर वचपाक 3 दीस लागताले. जोनास शारान भितर सरलो आनी थंय एक दीसभर चलत गेलो. तेन्ना ह्या उतरांनी ताणें साद घालो. 40 दीस उरल्यात आनी निनिवेचो भस्म जातलो. निनिवेच्या लोकान देवाचेर बाबाट दवरलो. तांणी एक उपास परगट केलो आनी गिरेस्तांनी तशें गरिबांनी गणगण आंग पांगुरलें. ही खबर निनिवेच्या राजाक पावली. तो आपल्या सिंहासना वेलो देंवलो आनी आपली आंगवस्तां काडून ताणें गणगण आंग पांगुरलें आनी तो गोबराचेर वचून बसलो.
ते नाराजाच्या आनी तांच्या मंत्रीच्या हुकुमान आख्खे निनिवेन ही फर्मावणी पुरगोट केली. मनशां आनी जनवरां, गोरवां आनी शेळयो कांयच सागची ना, कित्याक खावची ना आनी उदक पिवची ना. सगल्यांनी कोणकोणाक बांगुडचें आनी व्हडल्यान देवाक उलो मारचो. जण एकल्यार आपलें वायट जिवीत सोडून दिवचें आनी आपली नश्टी कुटुंबां सांडचीं. असो देव घडयेक आपलें मन बदलतलो आनी आमकां बक्षितलो आनी आपलो जळटो राग थंड करून आमचो बसूम जावंक दिवचो ना. हो लोक कितले जतनायेन आपलें वायट जिवीत सोडून दिवंक लागलो हें देवान पळयलें आनी तांकां कास लायतलो म्हूण ताणें धमकावणी दिली ती देवान तांची दया करून पयस केली. देवाचें उतर हें: काकूट कारा देवा, काकूट करून दाखय, बोकण वाड्यात देवा, गुन्यांव पुसून उडय, पातकाचे खोत धुवन म्हाका नितळ तूं कर, रेबांतलो काड म्हाका निर्मळ करून दवर, निर्मळ काळीस रचून घाल तूं वड्ड्यांत म्हज्या, तिरमोन घडून देवा परतून तूं दी म्हाका, तुजे कडचो म्हाका तूं भायर घालून नाका, तुजो पवित्र आत्मो सायबाक काडून नाका, यत्नान म्हज्या तुका कसलोच जाणून मेळना, हय भेटून दिल्यार तुका संतोश भोगना, एक यत्न तुका मानता खंयची बरीत काळीस, चिड्डलेल्या काळजाक केन्नाच तूं फाट वळनाय. आतां तरी म्हणटा सर्वेस्पर, सगळ्या काळजांतान मोजेशी परतून येयात, कित्याक हांव सगळोच बरो आनी काकूटसार. सर्वेस्पर तुमचे सवय आसूं. लोका प्रमाणे जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. लोकांची येवन पळोवन जेजू भोंवतणी वाडत वेताली तेन्ना ताणें तांकां म्हळें, ही खरेंच नश्टी पिणका, ती एक खुना मागता, पूण जोनासाचे खुने बगर दुसरी खुना तिका मेळची ना. निनिवेच्या लोकांक जोनास एक खुना जावन गेलो, तसोच मनशाचो पूत हे पिणकेक एक खुना जातलो. दोखिनीची राणी जोड्डेच्या दिसा हे पिणके बरोबर उठ्ठेली आनी हिचेर कास्तीचें फर्मोण मारतली, कित्याक तिबरी तुमीचे शिमेत रावन सोलोमोवाची जाणवाय आयकूंक आयली, पूण पळयात सोलोमोवा परस व्हडलो एकलो हांगा आसा. निनिवेचो लोक जोड्डेच्या दिसा हे पिणके बरोबर उठ्ठलो आनी हिचेर कास्तीचें फर्मोण मारतलो, कित्याक जोनासाचो उपदेश आयकून तांणी प्राचीत केलें, पूण पळयात जोनासा परस व्हडलो कोण एकलो हांगा आसा. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान घे. मोगाळ भाव भयणीनो, आमी पळयता जोनस वेता निनिवे आनी प्रवचन कोत्ता. 40 दीस उरल्यात निनिवेचो भस्म जातलो, कित्याक तांचे पातक वाडत वाडत गेला. तो लोक जोनसाचें आयकता आनी प्राचीत कोत्ता, आनी हो लोक आपलें वायट जिवीत सोडून दिवंक तयार आसा हें देव पळयता आनी तांची दया करता. आयच्या दुसऱ्या वाचपान जेजू आमकां सांगता की दोखिणीची राणी सोलोमोवाची जाणवाय घेवंक आयली आनी सोलोमोवा परस एक व्हडलो हांगा आसा, म्हणजे जेजू म्हणटा आपूण आसा.
त्या पासत आमी जेजू सोवें घेवन जेजू दिता ती जाणवाय घेवंक उक्ती रावूंक जाय. दुसरे जेजू म्हणटा, जोनास निनिवेक गेलो आनी निनिवेच्या लोकान ताचो उपदेश आयकून तांणी प्राचीत केलें. तेच पळय आमी जेजूचें उतर आयकून ह्या प्राचीत काळार आमी प्राचीत करूंक जाय. हें सगळें करूंक देवाची कृपा मागुया. आमेन. सर्वेस्परा सृष्टीच्या रचणारा उदारपणान उंडो भेटयता प्रेतुमीन दिला मनशा वावुरान केला तो सातलो जिविताचो उंडो सासनान देवाक सोय सोय. सर्वेस्परा सृष्टीच्या रचणारा उदारपणान नागसोरो भेटयता नागवालीन दिला मनशा वावुरान केला तो सातलो आत्मीक पिवण सासनान देवाक सोय सोय. म्हज्या भाव भयणीनो, म्हज्यान तुमचें बलिदान सर्वोत्त पितारा देवा बापाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात. हें तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमचे आनी आखे पवित्र सवेच्या देवाक सर्वेस्पर मानून घेवं. सर्वेस्परा आमच्या बापा, तुजे मोहिमेक समर्पून तुवें आमकां दिल्याय ती देणी आमी तुका भेटयता. सासणाच्या जिविताचे ओकोत ती आमकां जावच्या पवित्र आत्म्याचे सुक्तेन ती बदल आनी जेजूचें मांस आनी रोगत जायशें कोर हें आमी मागता त्याच तुज्या पुता जेजूचे नांवी. सर्वेस्पर तुमचे सवें आसूं. आमची काळजां उबारुया. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वासुया. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सर्वोत्त पितारा आनी सासणाच्या देवा, सत्काली आनी सर्वताय जेजू क्रिस्ता आमच्या सोमया वरवीं आमी तुका दिन वासूंक फावो हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. नव्या मनान आनी नितोळ काळजान पास्कांचो गूट संतोशान समोरमूंक तयार जावच्या तूं आमकां वर्सा वर्स हो काळ दिता. तुजी आमची बापाची मोगान भक्ती करूंक आनी आमच्या पेल्याची ओकले उमेदीन चाकरी करूंक तूं आमचे भितर नवें मन रोचताय. जेजूच्या जिविताची व्हडली घडटिका आमी समरवता. तांचे वरवीं आमकां नवें जिवीत मेळ्ळां. तांचेच वरवीं आमचे भितर तुज्या पुताचो रूप काड तूं अदीक अदीक संपूर्ण करीत आसा. देखून आतां देवदूतां बराबर आनी सर्तींच्या सोडदल बारा सांगाती तुजी स्तुती आमी गायता. पवित्र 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 दलबारांचो सर्वेस्पर तूं स्वर्गांनी संसार भरल्यात तुज्या वैभवान उत्सर्गीन तुका सोय सोय. सर्वेस्पराचे नांवी येता ताका सोय. उत्सर्गी तुका सोय सोय तुका सोय सोय.
बापा खरोच तूं पवित्र, तूं सगल्या पवित्रपणाची सोड. तुज्या पवित्र आत्म्यान धाडून इंगनी पवित्र कोर म्हूण आमी मागतां. जावं ती आमकां आमच्या सोमिया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रोगोत आपलेच कुशेन कोश्ट मरोन सोसूंक वेचे आदीं ताणें उंडो घेतलो, तुका दिन वासून तो मोडलो, तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें, ओ तुमी समेज घेयात आनी खायात, ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पूंची. तेच परी जेवण जातूच ताणें काल्स घेतली, तुका नव्यान दिन वाचलो, ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें, तुमी समेज घेयात आनी हांतलें पियेयात, ही म्हज्या रोगताची काल्स, नव्या आनी सासणीक कराराचें हें रोगोत पातकाचे बोगसोने मेलच्या तुमचे पासत आनी समेज मनशां पासत तें वाडोवतलें, हें म्हज्या उगडासाक कोरात. बावटाचो गोड परगोटुया, सोम्या जेजू तुझें मरण आमी समोर रोमतां, तुझें पुनोर जीवनपण आमी परगोटां, तुझ्या येण्याक सोम्या जेजू आमी ओथरेकतां, तुझ्या येण्याक सोम्या जेजू आमी ओथरेकतां. बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास कोत्तां आनी अजिविताचो उंडो आनी इश्टोत्मणेची काल्स तुका समर्पितां. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केले देखून आमी तुका दिन वाचतां आनी जेजूची कूड आनी रोगोत सेपतेल्या आमा समेस्तान पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागतां. सर्वेस्परा आखे पृथ्वीचेर विस्तारलो रे तुजे पवित्र सोबेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या बागेवण बापा, ऑस्वल्ड आमच्या गवंडी बापा आनी सगळे याज्ञिकी वर्गा बराबर तिका प्रिती मोगान वाडय. पुनर्जीवनपणाचो बरवासो धरून मेल्यान त्या आमच्या भाव भयणीची काकूट कर, तांकां तुजे इश्टा गोतीन मेल्ल्या समेस्तांक तुजें पोरसो दीत मुखामोल पळयोवंक फावो कर. आमा समेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागतां. आंकवात मारिये देवाचे माये सांगाती, बागीवोन सुसेतीच्या पोती सांगाता, बागीवोन दोता, बागीवोन फ्रांसिस्का रोमाची आनी सोटकाली तुका मानवले आनी त्या सगल्या भक्तां बराबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांचे सांगाता तुजी मोहिमा गावोवंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या उद्दार वरवीं. त्याच जेजू वरवीं, त्याच जेजू सांगाता, त्याच जेजू थाय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सोदपत्वेदार बापा सोड वंडोन आनी वैभव तुका सासणाच्या सासणाक आमच्या सोद मंडळाची आज्ञा मनान धरून ताणें शिकयलेले प्रार्थोन दीत घेवन म्हणया. आमच्या बापा सर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खोशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो गिरास आज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षितां तशें आमची भातकां बोगोस आनी आमकां ताळडेन पडोंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सोर वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सवस्काय आमकां दी. सर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सोडबुंडाराक जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बरवाशान उतरेकतां. तर आमकां तुजे उदार काकुतीन सोर पातकांतली सुटय आनी सोर वाकांतांतली वाटाय, कित्याक रास ओळखी पदवी आनी मोहिमा तुजीच सासणाच्या सासणाक
सोम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या दोन दुतांमुळे तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सोबेच्या वाडटाचेर दिश्टाल आनी तुजे कुशेपद म्हणून तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ. सोच येताय आनी रासवट चलयताय सासणाच्या सासणांक. सोम्याची शांती सदां काळ तुमचे सोबे आसूं. एकामेकाक शांती दिवया. देवाचे शेळये संवसाराचें पाप काडटले आमची काकूट कोर. देवाचे शेळये संवसाराचें पाप काडटले आमची काकूट कोर. देवाचे शेळये संवसाराचें पाप काडटले आमकां शांती दी. आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताचे कुडी आनी रोगताचे मिसळणे वरवीं आमकां ती सेवतल्यांक सासणाचें जिवीत मेळूं. सोम्या जेजू क्रिस्ता तुजी कूड आनी रोगत आमी सेवूंक वेता. ती आमचे जोडणी आनी खास हाडिना जावं पूण तुजे काकुतीन आमच्या ओतम्यांक तशेंच कुडीक भलायकी आनी ओकोत दिवं. ही देवाची शेळी संवसाराचें पाप काडटा ती. शेळयेच्या जेवणाक आपयल्यान ती सुभागी सोम्या तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना पूण तुज्या एकाच उतरान म्हाका भलायकी मेळटली. मोगाळ जेजू तूं सांतिस्म साक्रामेंतान हाजीर आसाय म्हूण हांव सोत मानतां. सगळ्या वस्तूं परस हांव तुजो मोग करतां. तुका म्हजे सोबेक घेवंक आवाज येता. म्हज्या काळजान आनी ओतम्यान येवंक हांव तुका विनंती करतां. तूं म्हज्या काळजान आसाय म्हूण हांव तुका वेंगेन येवकार दितां. तूं सदांच म्हजे बराबर एकवटून राव. तुजे सोडशिलो पयस जावं ते दीस निर्मिनाकान. सोम्या जेजू ये तूं ये म्हज्या काळजान रावोंक ये. Deusata munchachen kan liplolo undia rupan tane vatle mukelyang piong diren tanelyang pormeswor kitlo boro tatso mae mogshimnaslo परमेश्वर कितलो बरो ताचो माये मोगशीम नासलोलो. सोडपदवेदारा आनी काकुतकारा देवा तुजो मोग सगळे रचनेक आनी सगळ्या सगळ्यात पावयताय. संवसाराच्या वेगवेगळ्या भागांत कोरोना व्हायरसाचे पिडेन पडलेल्यां खातीर आमचे मागणे तूं दवरिनाय. ही पिडा पसरल्या ती थांबोवंक आमी तुजे मुखार येवन मागणें कोत्ता. हे पिडेंत आसलेलीं बरी जावंक आनी तांच्या फामिली खातीर मागणें कोत्ता. हे पिडेंत आसलेल्यांचो सांबाळ कोत्ता तांकां उत्मीकटाय फावो जावंक आमी मागता. हे प्रार्थना आमी कोत्ता क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं प्रार्थुया. देवा काकुतकारा बापा तुज्या संस्कारा वरवीं निरंतरी तूं आमकां पोसताय. तातूंत आमी आतां वांटो घेतला. ताचे वरवीं सासणाचें जिवीत आमकां फावो कर म्हूण मागता. आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ता वरवीं सर्वेस्पर तुमचे सोबे आसूं. सोडपदवेदा देव बाप पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशिर्वाद घालून वचून येयात. क्रिस्ताचे शांतीन तुमकां धाडटा. Marie sodans adar tuso
जावं शेवटया मागण्याचो हुतान तुका केल्या देखून आदारास्रो पातक्याचो सोदान सायतो आलाशिरो दिमाये आमकां तुजो. मग भाव भयणीनो, देवान आमकां बरी सांस आनी बरी रात दिवं आनी आमचे परपोट वेसां वतो. आमेन.